आज आम्ही रेस मागस तुवांत ह्या वाड्यार आसा एक लॉंग पेंडिंग हांगा एक डिमांड आशिल्लो की नाला जो आसा कित्याक जाल्यार उदक वयर जे भरता हे मांदोळी रिवरान वता नॅचरल फ्लोन सो हे 4 हांगा नाले आसलेले ते ना आसल्या कारणान उदक थंय खूब भरून उरताले सो आनी कंटिन्युअसली सुभाष पेडणेकर सुष्मिताय जी वॉर्ड मेंबर आसा फ्रांसीस सेरावमचो तो हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करतालो सो आयज आमी हेजें उक्तावण केलेलें आसा आनी आयज हे 4 जे नालो आसा जवळ जवळ 90 मिटर्स 12 लाखाचें काम आयज सुरवात जातली आनी जे लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्ले हे सगळ्यांचे डिमांड आयज पुराय जातले हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी कॉंग्रेच्युलेट करता रेस मगस पंचायतीच्या सरपंचाक की कितें जालेलें फाटल्या दिसांनी कोड ऑफ कंडक्ट आनी इलेक्शना हे सगळ्या बोवाळान थोडी कामां आमची स्लो आसलेली म्हणजे कोड ऑफ कंडक्ट लागलो काही कामां कांय हें करूंक मेळना इनॉग्रेशन करूंक मेळना आनी फायली कांय फुडें व्हरूंक मेळनासलेल्यो सो आतां आमची परती आमी ज्या स्पिडीन पयलीं कामां चालू दवरलेलीं त्याच स्पिडीन कामां परती चालू जातली हांव आनी एकदां रेस मगस पंचायतीक कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंचे जे फॉलोअप्स आसता म्हाजे कडेन आमची सरपंच सुष्मिता पेडणेकर आनी तेंची पुराय टीम जी आसा पंचायत मेंबर्स हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करता आपल्या विलेजीन कितें कितें नवीं कामां उदरगतीची हाडपाक लागून आनी एक टीम म्हणून हांव जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बाब जो संदीप बाबूय तुमी पळयला आसतलें तेज्या हातांची कामां कंटिन्यू जाला ताका टर्म कमी मेळ्ळो पूण ज्या कमी टर्मान ज्या तरेन कामां संदीप बाईनूय फुडें व्हेल्या म्हाका दिसता आमी एक टीम म्हणून काम करता आनी फुडले सुद्दां कितें कितें कामां आसतलीं ही सुद्दां आमी कंटिन्युअसली आमी फुडें व्हरतली जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान आनी आमच्या MLA लेड फंडांतल्यान फुडल्या काही दिसांनी तुमकां खुबशीं कामां आनीक आमच्या ह्या पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळोवंक मेळटलीं हांव आनी एकदां सगळ्या लोकांक हांगा जमल्याक तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंच्या आशिर्वादाक लागून आयज आमी हांगा जिल्हा पंचायत मेंबर सगळे एक टीम म्हणून आमी काम करता आमच्या लोकांचो आमकां आशिर्वाद आसा लोकांचो साथ आसा हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी दोन उतरां काबार करता थँक्यू